स्पेशली ऑन दॅट रिएम्बर्समेंट कितें डिस्कशन जालां? आमचें डिस्कशन जालें जे लोकांक तांदूळ कशे पावतात आनी ते आनी सारके ते केअरफुली पावचे आनी खंयच तेजी लिकेज बिकेज जावची न्हू. अशें आमी कितें कित्याक आमी पयर गॅसाचें जाण आसतली गॅस सिलिंडराची तशी खंय तरी लिकेज जावची न्हू. आमी सगळें तशें हें केल्लें आसा आनी तेजें डिस्कशन जालें आनी त्या भायर ते फेर प्रायस शॉपवाले आसा ते जे आयज लोकांक हें विकता तेंचेय धरणे आयकून घेतला की बाबा तेंची मागणी आशिल्ली ती मागणीची आमी विचार करतले आनी ते प्रमाणे तांकां सांगलें कळयतलो तेंचे कितें आशिल्लें आमगे बाबा आमकां हेल्प करचें म्हणून आमी तेंगे इतल्या वर्सां आनी आमी चालू आसा तेंकां हेल्प करता आमी आनी ते तेजेर आमी डिस्कस करता तेणी कितें मागणी केली ते तेजेर विचार करून आमी मिटींग घेवन ते फायनलायज करतले. सर आनी एक म्हणटा तेणी की तेंचो रिएम्बर्समेंट ड्युरींग कोवीड टायमा वयलो अजून मेळोंक ना. हय तो कोवीड टायमार उरला तो पावसा पयशे अजून सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन येवं ना तेजेर डिस्कस जालें आनी आतां तुमी जाणा तांदूळ दारा पावले सगळे तरेचे ते कंडिशन आशिल्लें तें जालें आनीक तेंगेले ते कोविडा वेळार पयशे तेंची येवपाचे उरल्या त्या तेंचे आमी हें चल्लां कॉरस्पोंडंट चल्लां तेंगे मातशें. आनी एक तेणी म्हटलां की फेर प्रायस की ती डोर स्टेप डिलिव्हरी आहा ती तांकां बऱ्याक पडटा म्हणून आतां सो हो कॉन्सेप्ट आनीक इम्प्रुवमेंट करपाक बा आनी कितें ऑलरेडी केल्लो आसा न्हू सारके लोकांक दाराक पावना म्हणजे लोकांक बरें जालें लिकेज कांय जावपाचें ना सगळें तरी बरे भाशेन मेळटा लोक व्हरता आमकांय ते खुशी भोगता की लोक सगळे व्हरतात आनी बरें जालें. आनीक फाटल्या दिसांनी जे तुमी LPG सिलिंडर्स म्हटला पळय डॉमेस्टीक तेजेर आनीक चड कडक कारवाई करपाचें कितें ते एक्चुली ते आमकां सिवील सप्लाय आमी सप्लाय करिना ते कोण सप्लाय करता ते सप्लाय करता पूण ते कितें ते हें जातालें मदीं लिकेज जाताली ती लिकेज ते म्हणजे हे सिलिंडर काडून दुसरो आनी सिलिंडर भरताले ते धरलं तेंगे धरला रिपोर्ट येयला FIR जालें आनी तेजो आमकां रिपोर्ट येवना लोकांक मेजून सारकें दिया आनी सिवील सप्लायची हें आसा पळय हेचे सिवील सप्लाय न्हू गॅसाची ते RDAचे अंडर येताले सिलिंडर दिवपाचे आमकां न्हू तेका लागताले ते पूण ते हें वजन सारकें आसा ना ते लागून आमचे तेंचे रेट पडल्या आनी ते प्रमाणे आमकां ते सापडला तेजी आतां कारवाई चालू आसा. 3 सिलिंडराचे पयशे आमी दिता 3 सिलिंडराचे पयशे AY आमी दिता 275 rupees per month डायरेक्टली द बेनिफिशरीज जे बेनिफिशरी आसा तांकां AY तांकां आमी डायरेक्टली तांकां 275 rupees पर हेका दिता 3 सिलिंडरांनी टोटल 3 सिलिंडराचे पयशे.